दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीची बसका लोकसभा वेंचणुकेक लागून कळाव जाल्लो नाजाल्यार 2 म्हयन्यान एकदा जाता अशें दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीची अध्यक्ष सुवर्णा तेंडुलकर हांणी सांगलें। उपरांत आडपय ते नासय मेरेन चडशे लोक फेरयेत यो वच करतात, ताका लागून दुसरी फेरीबोट घालची अशी प्रत न्हंय येरादारी खात्याक धाडटली जाल्यार केप्याचो क्रीडा संकुलन वेंचणुकेच्या कामाक लागून बंद दवरिल्लो आसा, ताका लागून भुरग्यांची गैरसोय जाता। देखून ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो करतली। शिक्षण खात्याक पत्र बरोवन केप्या महाविद्यालयाचे हॉल परतून सुरू करपाची मागणी लेगीत करतली अशेंय तांणी ह्या वेळार सांगलें। आमची जी मीटिंग आशिल्ली ती मंथली मीटिंग आशिल्ली। इलेक्शनाक लागून आमची मातशी 1 म्हयनो मीटिंग ती फुडें गेल्या, कारण आमच्यान 2 म्हयन्यांतल्यान एक मीटिंग घेवपाची आसता, पूण इलेक्शनाचो एक प्रोसिजर सगळो चालू आशिल्ल्या कारणान ही मीटिंग मातशी डिले जाल्ली आसा आनी ती मीटिंग आमी आज घेतल्या। ती घेता आसतना बाकीचे जे आमचे मंथली जे कितें एक्सपेंडिचर आसा ताका सगळ्याक दिल्ले आसा। त्याच प्रमाणे दुसरे आमच्या मेंबर झेडपी मेंबरांनी कांय पॉयंट्स मांडले, तितूंतल्यान आमचो गणपत नाईक जो आमचो कवळे एका रिप्रेझेंट करतात आनी एक आडपय टू रासय रिवर फेरयेक तांकां एक्स्ट्रा जाल्यार रिवर नेविगेशनाक आमी एक लेटर करचें अशें म्हटलां, कारण थंयसर लोकांची जी फेरींतल्यान यो वच करपाची रहदारी आसा ती चड आसा, ताका लागून एक लेटर करचें अशें ताजें एक ठराव आसा तो आमी करतलीं। त्याच प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्टरांक जी बिलां आसा पळय ती दिवपाक मातसो आमचे टॅक्निकल हितूंतल्यान मातसो आमचो वेळ जाता। ती बिलां मातशी टायमार दिवची असो कांय हांचो झेडपी मेंबराचो सूर आशिल्लो, पूण आमचे कडेन जो सगळो स्टाफ आसा, जो सगळो जेई आसा ते फक्त आमकां 2च दीस येता। एई आसा तोय आमकां 2 दीस येता, ई आसा तोय आमकां 2 दीस येता आनी हे सगळो टॅक्निकल हितून प्रॉब्लेम आशिल्ल्या कारणान बिलां करपाक डिले जाता। आमी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन आमकां जो स्टाफ आसा तो आमी एक्स्ट्रा घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, कारण फक्त 1.5 वर्स उरलां आनी कामां आमची खूब करपाची आसा। त्याच प्रमाणे दुसरें रेशन कार्ड जे आसा पळय ते रेशन कार्डाचेर तांकां जेन्ना भोंवताले गांवांनी तेन्ना अशें तांकां विशय आयले की रेशन कार्डाचेर जो कोण रेशन व्हरना ताजें रेशन कार्ड कॅन्सल केलें वता, अशें तांचें एक हें आशिल्लें। त्या खातीर तें रेशन कार्ड आसा तें प्रत्येक डॉक्युमेंट असो एक वापरलो वता, त्या खातीर रेशन कार्ड कॅन्सल जालें की एक डॉक्युमेंट तांचो ना जाता। त्या खातीर आमी कितें तरी तांकां लेटर करून तो प्रोसिजर जो आसा तो सगळो आमी मातसो हें करचो अशी तांची एक म्हणणी आशिल्ली। त्याच प्रमाणे कृषी कार्ड करता आसतना ज्यो खुबश्यो अडचणी येता ताजेरूय तांणी म्हणजे प्रोसिजर सोंपो करचो ह्या संदर्भात उलोवणी करची अशें म्हटलां। तशेंच केपेंचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो इलेक्शन जालें की तो मुंबईचेर उरता आनी ताका लागून थंयसर भुरग्यांची खेळपा करता आसतना खूब धांदळ जाता, त्या खातीर तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान तो न दवरता दुसरे कडेन खंय तरी दवरचें आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स लोकां खातीर म्हणजे भुरग्यां खातीर खेळपा खातीर खुलो करचो अशें एक तांचें हें आशिल्लें। त्याच प्रमाणे केपें गव्हर्मेंट कॉलेजीन पयलीं खंय एक हॉल मेळटालो, तो हॉल लोकां खातीर उपलब्ध आसतालो, तो सद्या आतां बंद जाल्लो आसा आनी लोकांक ताजो खूब त्रास जाता, ताका लागून तोय बी लोकां खातीर खुलो करचो अशें तांची एक मागणी आशिल्ली। आनी काजू लोकांचे कमी लागल्या आनी काजूकार सगळे सफर जाल्ले आसा, ताका लागून काजू खातीर सरकारान कितें तरी सपोर्ट प्रायस दिवचो आनी ताका लागून आमी लेटर करचें एग्रीकल्चर मिनिस्टराक अशें एक ठराव घेतिल्लो आसा।